करतालो, बऱ्या गोष्टी उलयतालो, पूण आयज कितें जालां आनी त्या हितून त्या व्हिडिओ ऑडिओगेर तो एक आयको येता तेजें हें सगल्या फाटल्यान हें करून सगलें करून एक बरो देखणा जो पळय आहा क्लाउड आल्वारीस, एक क्लाउड आल्वारिसाकूय तो टार्गेट करता, वो क्लाउड आल्वारिसाक टार्गेट करता आनी हो हेजी पार्टी आहली पयली, ही पार्टी हें सगलें आसून हे पार्टी आसतना तो कोत्तालो आनी काँग्रेसीचेर तो ब्लेम करतालो, काँग्रेसीन हें केलें काँग्रेसीन तें केलें आनी तो विजयाचेरूय उलयता, विजयान हो डिलर म्हणटा तो लँड डिलिंग करपाचो, हेगेर केसीस घालपाक जायो, एक भितर उडोवपाक जायो, हे सगळे गोश्टी तो उलयता, हे सगळें उलयत मायनिंगाचे बाबतींत उलयत तो मायनिंगाक तो म्हणटा जोगी आलेमा आहा हितून हे स्कॅमाक जो आतां MLA आहा जो युरी आलेमा ताचो बापूय हे स्कॅमाक आहा म्हणटा तो, मागीर दिगंबर आहा म्हणटा तो, हे काँग्रेसीन सगळे हे मायनिंगाचे स्कॅम करपाक हे काँग्रेसीचो हात आहा। आतां तुका सगळी काँग्रेसीचे हे स्कॅम तर आहा खबर आसलोली आनी तूं गोंयचे परजे पासत आहा आनी हेंकां भितर उडोवपाक जाय हे लोकांक तूं परजेक सांगता जाल्यार तूं आयज 2022च्या लोकसभेचे असेंब्ली इलेक्शनाक तूं काँग्रेसीकूच जॉईन जावन काँग्रेसीच्या पार्टीचेर ते कॉन्टेस्ट केलो, तेन्ना तूं खबर नासलोली हे सगळे करप्ट म्हणून आनी तूं कितें म्हणून गेलो काँग्रेसी बरोबर काँग्रेसी टिकेटीचेर तें कितें म्हणून कॉन्टेस्ट केलें। आतां लोकसभेची इलेक्शन पावलो आहा, तूं विजयाचेर इतली एलिगेशन घालतालो विजय अरेस्ट करपाक जाय हें करपाक जाय तें करपाक जाय म्हणून आनी तुमी डायिंग मोमेंटाक तूं डिक्लेअर जालो आनी कॉन्टेस्टंट म्हणून तूं आहा आतां काँग्रेसीचो, पूण आयज ते विजयाचेर तूं ब्लेम करतालो तर आयज तूं विजयाकूच घेवन पावता। अशें जाल्लें आसा की जो कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस सावथ गोंयचो काँग्रेसाचो उमेदवार तेजो ऑडिओन क्लियर कट दाखयल्लें आसा की मायनींग जे स्कॅम आसा आनी मायनींग स्कॅमान कोण कोण इनवॉल्व आसा आनी कोणाच्या घरान म्हणल्यार जेन्ना तो उलयता त्या ऑडिओच्या हितून उलयता तेन्ना हे घरान कोणाच्या मिटींग जाली मायनींग सगळे ऑपरेटर आसले मायनींग जे हे आसा मायन ओनर्स आसा हेंची मिटींग जी आसा ती विजय सरदेसायच्या घरान जाल्ली म्हणटा। आतां ही कॉन्स्पिरसी कसली मायन ओनरांक वयर काडपाची आनी बाकीचे जितले मायनींग बंद जाल्या इतली वर्सां जाली मायनींग बंद जाल्या आमी पयरूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी तितून आमी क्लियर कट सांगलेलें की मायनींग जी बंद जाल्ली आसा तेन्ना मनोहर पर्रीकार आसलो मनोहर पर्रीकारान सांगलें की आपणान मायनींग बंद केल्ली आसा बीजेपीन सांगलें आनी बीजेपीन सांगून आयज तुमी पळयता आसतले बीजेपीचोच मनीस आयज तो विजय सरदेसाय तो तेच्या घरा कडेन मिटींग जाल्ली आनी हो कॅप्टन सांगता की तेच्या घरा कडेन मिटींग जाल्ली आनी ते मिटींगेक डिसायड जाल्लें म्हणून। आतां मायनींग बंद करपाचें डिसायड जाल्लें म्हणून आनी हे ह्या कॅप्टन विरेटोक खबर आसा म्हटल्यार तेका खबर आसून बसून आयज ते विजयाक घेवन भोंवता। आतां एवरी नाव एंड देन हे जे कॅप्टन आसा जावं बाकीचे तेंचे वांगडी आसा ते एवरी नाव एंड देन आमकां टार्गेट करता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स बीजेपीची बी टीम म्हणून। आतां जेन्ना तुका खबर आसा की हो विजय सरदेसाय हो घातकी आसा म्हणून हेणेन घात केल्लो आसा म्हणून गोंयकारांक सोंपयल्लें आसा म्हणून गोंयकारांक म्हणल्यार TCP मिनिस्टर आसतना सोंपयलें आनी हे मायनींग स्कॅमानूय इनवॉल्व आसा म्हटल्यार मायनींग जेन्ना हे जाल्ली तेन्ना तेणें थंय मिटींग घेतली आनी थंय इनवॉल्व आसा म्हटल्यार आजून पासून तुम्ही पळयला